नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. नवी दिल्लींत मुखेल सचिवांच्या 4थ्या राष्ट्रीय परिशदेचें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अध्यक्षपदार आसात. 3 दिसांच्या परिशदेची सुरवात शुक्रारा जाली. मोदी आयज परिशदेच्या समारोप सत्रांत उलोवप करतले. केंद्र आनी राज्य सरकारां मदली भागीदारी घटमूट करप, सहकारी संघ राज्यांक चालना दिवप आनी बेगीन वाड आनी उदरगत करपा खातीर बरो समन्वय सुनिश्चित करप हाचेर लक्ष केंद्रीत करप हो परिशदेचो हेत आसा. हे परिशदेंत मुखेल सचिव, सगळ्या राज्यांचे आनी केंद्र शासीत प्रदेशांचे वरिश्ठ अधिकारी आनी डॉमेन तज्ञ हाजीर आसात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भारताचे लोहपुरुष सरदार वल्लभभाई पटेल हांकां तांच्या पुण्यतिथी निमतान आर्गां ओंपलीं. सरदार वल्लभभाई पटेल हांचें व्यक्तिमत्व आनी वावर देशाच्या एकचारा खातीर आनी अखंडते खातीर विकसीत भारताच्या संकल्पाच्या यशा खातीर देशांतल्या लोकांक प्रेरणादायी उरतली अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सोशल मिडियाच्या पोस्टार म्हटलां. गृहमंत्री अमित शाह हांणी सरदार वल्लभभाई पटेल हांकां आर्गां ओंपलीं. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत शाह हांणी 550 परस चड संस्थानांचें एकत्रीकरण करून आधुनीक भारताच्या निर्मितीची पांयाभरणी करपाचें श्रेय सरदार पटेल हांकां दिलें. भारताच्या लोहपुरुषाचें स्मरण करून शाह हांणी तांकां देशाच्या एकचाराचें प्रतीक म्हटलें आनी राष्ट्रीय एकचार आनी अखंडते खातीर तांणी केल्ल्या समर्पणाक लागून एक भारत श्रेष्ठ भारत खातीर घट बुन्याद घाली अशें सांगलें. सरदार पटेल हांचें महान व्यक्तिमत्व आनी घट राष्ट्र उभारणीचो संकल्प राष्ट्रहिताक प्राधान्य दिवपी नागरिकांक सदांच मार्गदर्शन करतलो अशें गृहमंत्री हांणी आपल्या संदेशांत म्हटलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 29 डिसेंबराक मन की बात कार्यावळींतल्यान देश विदेशांतल्या लोकांकडेन आपले विचार मांडटले. हो ह्या कार्यावळीचो 117वो भाग आसतलो. लोकांनी आपल्यो कल्पना आनी सुचोवण्यो 1800117800 ह्या टोल फ्री क्रमांकाचेर धाडच्यो. नरेंद्र मोदी ॲप वा माय GOV ह्या ओपन फोरमा वरवीं आपले सुचोवण्यो ऑनलायन धाडूं शकतात. ह्या कार्यावळी खातीरच्यो सुचोवण्यो 27 तारखेमेरेन धाडच्यो अशें कळीत केलां. ही कार्यावळ आकाशवाणी आनी दूरदर्शनाच्या सगळ्या नेटवर्क, आकाशवाणी न्यूज वेबसायट आनी न्यूज एअर मोबायल ॲपाचेर प्रसारीत जातली. महाराष्ट्रांत सत्ताधारी महायुती सरकाराच्या मंत्रिमंडळाचो विस्तार आयज सुरू आसा. नागपुरांतल्या राजभवनांत सोपूतविधी चल्ला. महाराष्ट्राचे भाजपचे अध्यक्ष चंद्रशेखर बावनकुळे हांणी आयज कॅबिनेट मंत्री म्हूण सोपूत घेतलो. भाजप नेते राधाकृष्ण विखे पाटील, चंद्रकांत पाटील आनी गिरीश महाजन हांणी मंत्रीपदाचो सोपूत घेतलो. महाराष्ट्र विधानसभेचें हिवाळी अधिवेशन फाल्यां सावन सुरू जाता. भारत आनी नेपाळी लश्कर मुखेल्यांनी एकमेकांचें सहकार्य वाडोवपा खातीर चर्चा केली. नेपाळी लश्कर मुखेली सुप्रबल जनसेवाश्री जनरल अशोक 3 दिसांच्या भारत भेटेर आशिल्ले. ह्या वेळार दोनूय देशांतले वरिश्ठ फुडारी आनी अधिकारी हांच्या मदीं म्हत्वाच्या विशयाचेर चर्चा जाली. दोनूय देशांच्या सैन्यां मदलो सहकार्याचो विस्तार करपाच्या मुद्द्याचेर ह्या बसकेंत भर दिलो. संरक्षण मंत्रालयान म्हटलां की ह्या चर्चे खातीर दोनूय देशां मदले संबंद आनीक घटमूट जातले. तशेंच धोरणात्मक आनी संरक्षण हितसंबंदांच्या वाठारांत द्विपक्षीय लश्करी सहकार्य, देवाण-घेवाण आनी सहकार्याची बुन्याद आजून घटमूट जाल्या अशें मंत्रालयान म्हटलां. नेपाळ आनी भारतीय लश्कर हांच्यातले दीर्घकालीन नाते घटमूट करपा खातीर ही चर्चा म्हत्वाची थारल्या. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखर हांणी आयज मध्य प्रदेशांतल्या ग्वाल्हेर हांगच्या व्हिक्टोरिया मार्केट इमारतींत भूविज्ञान संग्रहालयाचें उक्तावण केलें. हें अत्याधुनीक संग्रहालय भूविज्ञान शिक्षण आनी भौशीक सहभागाचें केंद्र जातलें. हे संग्रहालय भारतीय भूगर्भीय सर्वेक्षणाच्या अनोख्या उपक्रमाचें फुडारपण करतलें. तशेंच लोकां मदीं वैज्ञानीक दृश्टिकोन आनी ज्ञानाची देवाणघेवाण करतना पृथ्वी विज्ञानाच्या चमत्काराचें दर्शन घडयतलें. भारतीय रिझर्व्ह बँकेन तारणमुक्त शेती रिणांत 40,000 रुपयांनी वाड केल्या. नव्या वर्सा सावन तारणमुक्त शेतकी रीण मर्यादा 1,60,000 वयल्यान 2 लाख रुपया जातली अशें शेती आनी शेतकार कल्याण मंत्रालयान जारी केल्ल्या निवेदनांत म्हटलां. शेत लावपाचो वाडटो खर्च हाचो विचार करून हो निर्णय घेतला अशें नमूद केलां. शेतकारांक शेताच्या कामा खातीर आनी शेताच्या उदरगती खातीर अर्थीक मजत हातूंतल्यान मेळटली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.